नमस्कार. आयज आमी खास मनशाक मेळोवपा खातीर हाडला जेणे जायतो तियात्रां काडलेली आसा, फिल्मांय बरयल्लीं आसा, जायते पद्दतीन तेणे वेगळ्या वेगळ्या भागांनी वचोन तियात्रा रुपान वावरूय केल्लो आसा आनी तो म्हणजे खास मनीस आयचो आमचो एंथोनी दे पारोडा. नमस्कार तुमका. नमस्कार तुमका. देव बरो दीस दिव. हय, तुमचे आमी खूब तियात्रा विशयी आयकलां, तशेंच फिल्मांय तुमी काडलेली आसा. पयल्यान पयली म्हणजे आमकां जाणून घेवपाक की तुमचे ल्हानपण म्हणजे मनीस जेन्ना वयर सरता कितें जेन्ना काम करता तेन्ना ल्हानाच्यान वयर सरता, म्हणून आमकां पयल्यान पयली तुजें ल्हानपण तो कशें आसलें आनी तुमचें शिक्षण कितलें जालां आनी खंय खंय केलें तुमी शिक्षण? हांव ल्हान आसतना हय पयलो म्हणजे केपें होली क्रॉसान थंयसर शिकतालो आनी थिंगा जायते प्रोग्राम जाताले बारीक बारीक. तेन्ना म्हाका एक उमेद आसली की पार्टिसिपेट जावपाक ते प्रोग्रामाक. आनीक म्हाका पयली सान ल्हानपणी सान कला आसली. आमच्या गांवांत केन्नाय बारीक बारीक प्ले जाताल्यो तेन्ना हांव तातूंत फेस करतालो आनी वयतालो की म्हाकाय उमेद आसा ही कला कित्याक सोडची अशें म्हण. पूण आयज मागीर हांवें चिंतलें केन्ना जॉयन जावं एक बारीक बारीक प्लेयांक. आनीक म्हजे एक SSC जाली. SSC जाले उपरांत हांव मागीर कोण आपयता तेन्ना हांव तियात्रा वचूं लागलो. आनीक कोणूय आपयलो जाल्यार ना म्हणनासलो केन्नाय. म्हाका कित्याक म्हाका पयशे दिनाय जाल्यार कोता येता, पूण म्हाका एक उमेद सारकी म्हज्या सा रोगटान ती कला आसा अशें म्हण म्हाका सारकी उमेदीन हांव हिंगसर कितलेय पयसान भुरगे आपयताय तेन्ना हांव वयतालो. आनीक थोडे आमचे फ्रेंड आसले बरोबर शिकताले, ते म्हणटाले चल रे थिंग तेगे प्ले आसा या आमी कितें करया प्लेयांक. चल या. हांव फाटीं सरनासलो आनी ल्हान मातशें मागीर तेन्ना हांव SSC जावन उपरांत आमची एक चेतक आसली मोटरसायकल. चेतक म्हळ्यार तेन्ना फेमस सारकी. दोनी आसल्यो ती हांव कोणासलो घरांतलो घेवन वचत तेन्ना आमकां लायसन्स पासून आसना. ते घेवन राती वचप आनी तियात्र हांव आनी म्हजो फ्रेंड एक इनास म्हणलो गुडी, तेका दोगांयनी वचोन नावेली आनी खंयसर वचोन आमी ते भाशेन कांतर म्हणटाले वचोन. तेन्ना जायतो लोक आमकां वळखतालो. इतलें म्हूण आमी हे भाशेन सोबून येताली लोकांनी कितें एक जावं फंक्शन आसूं एक सावदी कांतार म्हणून ते ती हेतून पार्ट घेतालो हांव. आनीक तशेंच जेन्ना म्हाका चड उमेद भोगली जेन्ना लोक कितें एक बरें नाटकुलें जालें वो कितें बरें हें जालें तेन्ना आमकां केन्ना एक बारीकशी सर्टिफिकेट दिताले. प्रायज बी तसलो कांयच नासलो. सर्टिफिकेट दी आनी बारीकशे कप दिताले. तेन्ना ते कप दिले म्हणटकीर आमकां सावदी उमेद जाताली. तेन्ना इतलें बरें दिसतालें. ते दीस दुसरे भाशे आसले. एक एक फावट सायकल पासून घेवन मोटरसायकल जाल्यार सायकल घेवन वचप असले दीस आसले. उमेदीचे सारके. म्हणजे तेन्ना तुमी सोंगा वयल्यान स्टार्ट केलें सोंग म्हणप पासून. हय कांतरो म्हणून स्टार्ट केल्लें. मागीर म्हणटा कोणाचे तियात्रां वचो लागलो बारीक बारीक कोण पार्टिसिपेट जावं रे तो पार्ट तूं कर हो पार्ट. चडसो म्हजो विलना रोल सारको पावरफूल आसलो. तो रोल म्हणजे सगळे लोक साय जाताले विलन अशें करून. म्हाका नांवान पासून म्हणटाले विलन अशें करता म्हण एक्टींग. आतां बाब जेन्ना तुमी कातरां वयल्यान जे स्टार्ट केलें तुमचें हें म्हणजे वाटचाल, आतां तें करता आसतना तुमकां थोडोसो पयशांचो बीन गरज आसता. म्हणजे खंय गेले उपरांत पेट्रोल घाल किंवा खंय खावपाक बीन पयशे जाय पडटा. हे कशें मॅनेज करताले तुमी? कित्याक तुमचें तेन्ना ल्हानपण आसलेलें न्हू. कशें मॅनेज जातालें पयशां वटेन? हें सांगपा म्हणल्यार म्हजो बाय काम करतालो, बरें काम करतालो, तरी तेजे आमकां पयशे मेळनासले आनी तो सोंपेपण पयशे चडशे दिवपाक सोदनासलो. म्हणचे कितें जालें म्हजी व्हडली भयण आसली ती भयण म्हाका
बाबा तू हूंय वयता चल बरोबर करून वच आनी कळनासतना म्हाका पयशे दी. हांव तेन्ना ते मॅनेज करताले आनी मागीर केन्ना आमकां खावपाक च्यायेक केन्ना बऱ्या पडटाले. हे समजता हांव आनी म्हजी भयणीचो म्हाका सदां उपकार आहा, कित्याक ती भयणीन म्हाका कळनासतना दिले पयशे आनी हे भाशेन हांव हे उतर पावण्यार पावलो. म्हाका तेणे हेल्प केलो म्हण. म्हणजे भयणीन तुका त्या वेळाचेर दिलो म्हणून तुका इतले मेरेन पावपाक मेळ्ळें. समज तुका पयशेच दिवनासलेले जाल्यार खुबसो प्रॉब्लेम तुका फेस करचो पडटासलेलो. किंवा लोकूय म्हणून मागले म्हणून दिना केन्नाय. ते बरे कामा मागो किंवा पाड कामा मागो पण लोकूय बी सपोर्ट करना. पूण भयणीन तुका एक बरो आदार दिल्लो आसा त्या वेळाचेर. मागीर तुमी तियात्रान जेन्ना काम करपा लागले, तियात्र बरोवपा लागले, तेन्ना कशें जालें मागीर फुडली वाटचाल कशी? फुडलें वाटचाल म्हणल्यार हांव मागीर एक ITI गेलो आनी मागीर ITI वचूंक लागलो. मागीर बारीक बारीक हांव काम करूं लागलो ITI वचून आनी काम करूं लागलो. तेन्ना हांव ITI करतालो. मागीर थोडे वरां हांव पार्ट टायम जॉब करतालो. तेन्ना कितें जातालें आमकां एक ते मोडपाक मेळटाले अशे पयशे आनी ते भशेन आमी मागीर मॅनेज करताले. हे आमकां बऱ्या पडटा अशें म्हण. आनी जेन्ना हांव केन्ना आयज पासून म्हजे जिवितांत हांव बेकार रावना, अशें पयलो सावन काम करीत येयला ते भशेन हांव हे करतालो, मॅनेज करता. आनी जेन्ना तुमचे ITI बी सगळे तुमी करून जाले मागीर तेजे उपरांत तुमी हेजी कातरां आनी जे तियात्र आसली ही चालूच दवरली काय तुमी ब्रेक घेतलो मागीर मदीं? ना, सांगपा म्हणल्यार कितें जालें, हांव ITI केलो, बेकार रावचे ना. एक एजंट दवरलो आनी हांव गल्फाक गेलो कामाक, साऊदी अरेबिया गेलो आनी म्हाका थंयसर एक बरी कंपनी मेळ्ळी. ती कंपनी इतले फ्रीडम सारकें बरें जालें. अशें आमकां हॉलिडे मेळटाली आनीक हॉलिडे मेळोन कितें कल्चरल प्रोग्राम जाताले ते कंपनीक आनीक ते कंपनी हांव पार्टिसिपेट जातालो ते प्रोग्रामाक. आनी ते आमचे कितें हांव कित्याक हिंगा येयलो म्हणटरी स्टॉप कित्याक रावो, ते आमचे चालू दवरया कितें आमचे जीण पळय कितें आसा मनान ते चालू दवरया म्हणलें. आनी अशे तरेन ते बरे प्रोग्राम जाताले. त्या प्रोग्रामा हांव पार्टिसिपेट जातालो. थिंगाय म्हाका एक बरी सिल्वर मेडल मेळ्ळी. बरो एक्टर, बरो सिंगर म्हूण. हांव हिंदी म्हणटालो थिंगा, इंग्लिशूय म्हणटालो कातरां. तेन्ना तेंका सावन बरे हॅपी जाताले ते लोक. म्हळ्यार तुवें गोंयाचे भायर सुद्दां वचोन आपली कला जी आसा ही बंद केली ना, म्हणजे लोकां मुखार हाडीत रावलो. आनी कितले आमचे गोंयकार आमची कंपनी म्हणल्यार 400 तरी आसले गोंयकार. ते बी चयताले अशें करून, तांकां उमेद दिसताली हे भशेन तूं बरें तुगे गोंया वतालो ते भशेन हिंगा उमेद दाखयत म्हूण आमकां हॅपी जाताले सगळे हे भशेन. आनीक मागीर कितें आमचे समज तूं कोणूय एक आमकां बरें एक्टींग केलें, बरें जालें म्हूण तेवूय कितें आमकां एक प्रेजेंट दिताले. बरें दिसलें आमकां अशें म्हूण तुवें तें बरें केलें आनी सावन उमेद आमकां खुशालकाय. हिंगांनी खुशालकाय कसली, हे गांवां आनी खुशालकाय कांयच ना, हीच आमकां उमेद म्हूण तेंकाय बरें दिसताले. अशें करून आमचे दीस काडटाले आमी थंयसर. आनी मागीर म्हाका जालें कितें प्रोब्लेम, हांव 20 वर्सां पासून मागीर तियात्रा मळार येवना, कित्याक मुगे स्टॉप जालें सगळें. फकत थिंग गल्फाक केलें हांवें. स्टॉप जाले उपरांत मागीर कितें करचें पडलें, हांव मागीर 20 वर्सां मागीर सर्वीस सोडून येयलो. सर्वीस सोडून येयलो उपरांत हांवें मागीर चिंतलें आतां हांव हिंग बेकार रावन कितें करतलो, कितें तरी करुया. हांवें एक तियात्र बरयलो गांवांत असो आनी तियात्र अकाडेमींतल्यान घेयलो तियात्र आयजतान तुजें म्हूण. तो तियात्र बरयलो, बरो जालो. बरे एक्टरांक गायले, गायलो तेजी काकोडा गायलो आनीक रोन्सा गायले, तशेंच आमचे नाजार पिंटो हांकां जायत बरे चित्रां आमचे बाय तेका गायलें. बरे एक्टरांक घालून हांवें तो तियात्र फुडें वयलो आनी जायती ऑल रावंडाक गायलो. तेन्ना जायते लोकांनी म्हाका बरो हें दिलो, शाबासकी दिली. तूं नासलो खरो पूण तुका आनी उमेद येयली तियात्र दाखोवंक अशें म्हणून. म्हणटरी म्हाका हे भशेन हे सगळे आमचे एक्टरांनी बरो सपोर्ट दिलो. आनी हांवें मागीर दुसरी वर्साक आनी एक काडलो तियात्र आयजतान तुजें म्हूण अशें. आनी आयजतान तुजें जालो उपरांत आतां
आनी एक काढलो हा. 3 वर्सां हांवें हा. ते भाशेन कंटिन्यू कंटिन्यूस काढले हय मागीर म्हणजे झाले मागीर कितें जालें करोना लागली हय करोना लागली म्हणटरीच हांवें ते स्टॉप केलें हय हय कित्याक तियात्र होप ना जालो सारकें लोकूय येनासलेले लोकूय ना हय काय ना हय सारको एक हय वर्स बंद हम्म. 2 वर्स पासून पॅक हम्म. कोण येना हय लोक हय येना हय म्हणून हांवें बंद केलें हय बंद केलें आनी आतां युट्यूबाचेर कांतरां म्हणटा हम्म. केन्ना कोणाचे बर्थडे कांतरां हय म्हणटा हय आनीक जशी सगळे भाशेन हांव हय कोणाचे हितून कितें फंक्शनां हम्म. अटेंडमेंट जाता अशें हय कोन्न हय आनी बाबा आतां जेन्ना आमी तुगेले जेन्ना कोरोना टायमाचेर बंद जाले पळय खुबशे कलाकाराले तशें जाल्लें आसा बंद म्हणजे काम करपा मेळना तेंकां खंयची वस्त जेन्ना बंद जाता पळय ती स्टार्ट करपाक खूब मुश्कील जाता न्हू म्हणजे लोकूय ते मेळना म्हणजे त्या पद्दतीचे लोक तुमकां जाय पडटा तियात्रां भितर तेय मेळना अशें कशें मागीर मॅनेज करप हें अशें जाता तेन्ना चोय थोड्यांक कितें जाता हय तो फेमस आसता हय हय तेंची ते सेटींग आसता हम्म. ते तेंकां वयता सारकें आनी जे पळय तूं फेमस जितलो जायना बरो सारको फूल हय ते तुका येवपाक कास्तीक कोत्ता हय त्रास जाता तेका लागून ते आमकां मेळना म्हणटरी आम कितें करचें हय पडलें हय हय आम मात थोडो स्टॉप रावचें सारकें पडलें सारकें सारकें नाजाल्यार हांव म्हाका एक्टरूय बरें ना हय ती वाट चलोन हय हय केसलो हय फायदो ते मनीस सगळे सारखे आसपा जाय बरें तालमेल मेळूंक जावपा जाय हय हय तेन्ना तुका उमेद दिसता उमेद येता हय पयलीं जशें म्हगे हय 3 तियात्र हय चल्लोले हय बरे चल्लोले आनी बरे एक्टर मेळ्ळे हा तेन्ना म्हाका उमेद दिसताली हय की हय हांव हेजे फुडें वयतलो म्हूण हय हय मदें करोनाचो टायम सारकें जालो आनी ते मातशा ब्रेक जालो हय हय तरी हांव म्हजो होप सोडूना हय कित्याक हांव कोणाचे बर्थडेकूय येता तुका हय आतां सांगलां हय आनी कितें कसलेय हय फंक्शनाकूय हय कितें हय तरी हय एक्टिविटी हय स्पीच करूं हय वयता हय तें कोत्ता हय हय अशें म्हणून हांव हे टायमपास करता ओके बाब आनी तुमी पयलीं म्हणलेलें की आमी आपणे फिल्मांय बीन काडल्या म्हणलेले म्हणजे ती कसली ती फिल्मां हांव एक फिल्म काडलें हय युट्यूबार हय घायल्लें हय लव स्टोरी हा बरी हय तुज्या मोगा पासत हम्म आनी बरे एक्टरांक आमचे हा नाचपी हम्म तसल्या भुरग्यांक घायल्या हम्म आनी ते भाशेन तेंका वयर काडपा अशें हा आयज पासून हांवें जायत्या भुरग्यांक हय अशें कोन्न हय होप सोडून हांवें म्हजे युट्यूब चॅनलान हा हांवें ल्हान ल्हान भुरग्यांक हा वयर काडल्या हय हय की हांवूच कांतरो म्हणना हा म्हणून भुरग्यांकय घेतल्या तुवें भुरग्यांक घेतल्या हय हय आनी तांकां तेंचें फ्युचर बरें हय जावं हय केन्ना तरी एक दिसा उगडास याद पडटली करतले हय आपणाक बाबा ह्या मनशान आमकां हय हितून घेतलेले म्हण हय आमकां खंय तरी मुखार मुखार पावली पावले सदां आनी याद करता आमचो आमी हय आख्खो संवसारा फेस दिश्टी पडलो हय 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 अशें ती सदां सारकें सारकें याद करतली हय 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 ते म्हाका बरी उमेद लागली हं, आनी सेकेंड म्हळ्यार आतां हांव हय बरयता हय तरी हांव एकटो म्हणना हा आजून पासून हा हा बरयता हय एकटो म्हणना हय कोणाकूय दिता हा तेंची खुशी हा हा पयशे म्हगे वेस्ट जाल्यार हय कोता हय येता हय पूण हय हांव तेंकाय उमेद खुशालकाय हय दिता हय हय तुमी चलय सारकें म्हज्या सारकें फाटल्यान सारकें अशें म्हजें हय आनी बाबा तुमी जे आमकां तियात्रा बद्दल सांगलेलें तुवें तियात्रा काडले तितून तुमी काम केलें एक्टरांकय घेतले तुमी आतां कोणी आपयलें समज एक तुगेलो फ्रेंड धरया कोणी तुगे बरो मागपी हेणे तुका आपले तियात्रां भितर आपयलें जाल्यार तुमी काम करता त्या हितून हय हा हांव केन्ना कोणाकूय ना म्हणना हा आनीक हांव केन्ना अशें हय म्हाका पयशे दी म्हणना हा म्हणजे अशें हय हय आयज पासून हय खंयचेय हम्म सावदी कांतरां म्हणटा हय बड्डे कांतरां म्हणटा हय हय जायतीं म्हणल्या हा वर्सा एक म्हणटा हय 2-4 तरी हय 5 तरी आसतलीं म्हजीं हम्म हांव पयशे मागना हा हा केन्ना मागना हय तेंकोडे हय आनी तेंको ती मागीर कितें कोत्ताय हा हो पयशे घेयना हय मागीर कितें बारीकशें गिफ्ट हा असो हा कितें गिफ्ट दिता हय दिताय हय म्हळ्यार हे हम्म. पयशान हे हा न्हू हा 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 ते म्हणजे भाशेन तुमकां आपली कलेचो चड म्हत्व आसा पयशांचे हे ना म्हणजे आपणाची कला जी आसा कशेंय करून भायर काडपा जाय हय हय म्हणजे लोकां मेरेन वचपाक जाय हे सारकें तुमचें हय सारकें हेंच म्हाका खुशालकाय हय इतलीच हय म्हणजे कितें आसता हम्म सगल्यांचें हें जाणवाय आसना सारकें आनी सगल्यांचें थोड्यांचें कितें आसता हय हांव कोत्तां हम्म म्हजे पयशां लागून हांव कोत्तां हम्म हेका लागून हय सद्या देवा कृपेन हम्म हांव मोकोडे कितें आसा हम्म ते भाशेन हांव करून दाखयता सारकें इतलेंच हय म्हाका फास्ट करपा जायना हय हय झुकून हय हें कोत्तलो तें हा तें फास्ट ना हा स्लो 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 अशें स्लो करून हय हय सारकें हय सिस्टमॅटीक हय हय
ते भाशेन. हय बाब तुका लोकां कडल्यान कशें हें मेळटा म्हणजे मोग मेळटा म्हणटा पळय आमी म्हणजे लोक तुका कशें पळयता ह्या हितूंतल्यान. म्हाका लोक अजून बरो सारको हा बरी मेसेज धाडटाय हा बरे हें कोत्ताय हा सारको हा म्हणजे यू आर द गुड रायटर हय आनी ते भाशेन बरे पॉयंटान बरयता हा हा अशें म्हण म्हाका हय सारकी तोच हा उमेद दिसता हा म्हाका हा हीच हय हय सारकी हय चड खुशालकाय म्हण ती हम्म, तूं एक कितें तुजे तकल्यांतलें हय आस तें बरयता हय दुसऱ्याक हय घेयनासतना हय हय तेका म्हणटाय एक गुणेस्त तुगे सारकें तकल्यांतलें सारकें कितें गुण आसा ते. हय हय मेन लोक तें पळयता. हय आणि आम्ही सुद्धा पळयता की आमी सुद्धा एक अशे माध्यमांतल्यान काम करता म्हणजे लोकांक कोणा तरी हायलायट करपाचे जावं लोकांचे विशय मांडपाचे अशे खंय गेले गर्द्याक की आमकां लोक पयलीं दिसलो की येवन हात दितात खूब उमेद दिसता तुमकां कशें दिसता ह्या हितूंतल्यान. हय सारकें. आनीक एक असो म्हजो तियात्र जाल्लो हा हा फाटल्या हय हॉलान हय सांवार्डे हय प्रवीण भवनान हय तेन्ना फस्ट तियात्र तो म्हजो हम्म एक हांवें रेंद्रा स्टोरीज केल्ली हा बरी हा तेन्ना म्हाका फाटल्यान लोक सारको हांव काबार जाता काय म्हूण थंयता हा लायनी लावन दिश्टी करूंक लागले. हा हा हांव म्हणटा अरे हय इतली सारकी सगळे हय वळखीना कोण वळखी न्हू हय हय पूण हय हांव सरप्रायज जालो हय हय तेन्ना. म्हणजे तो एक मोग लोकांचो म्हणजे आपूण जे बरें काम करता हेका लोक वालोर दिता म्हणटा ह्या हेजे वयल्यान कळटा. हय हय तेच. आता तुम्ही जे तियात्रांनी दुसऱ्याचे जे तियात्रांनी तुम्ही नातल्या काम केलां तुमकां याद जाता की कोण कोणा हितून तुमी काम केलां. हय जायते तियात्रान हम्म. केलां हय पूण कित्याक सगळें आतां याद जायना पूण हय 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 कितें आसा थोडी हय हय हांव आतां लेटस्ट म्हणटा एडी ते केपें हय आनीक गेले ते वर्सा हय आमचो लुट्स काडदोस म्हण हय आहलो बरो हय बरयणार डायरेक्टर तेजे तियात्रां सारको आसान हम्म हम्म म्हळ्यार इतलो हय तियात्रां मोगी तो हा सारको हा तो सुरगेच हा राजान आहा हा हा सारको हय हय म्हणजे आनीक हे भाशेन हांवें छांदर कोत्तालो हम्म आनीक नावेली हम्म जायत जाणां गेले अशें कोन्न हम्म हम्म जावं सावड्डे हय हय लुईस हय अशें कोन्न हय जायत जाणां तियात्रां हय नाचला. हय बाब आतां तुमचो फुडलो जो प्लॅन म्हणजे मुखार तुमी कितें मोठे म्हणजे फिल्म काय तियात्र म्हणल्यार मुखारलो प्लॅन कसो आसा तुमचो. आमचो प्लॅन म्हणजे हांवें थाराव घेयला हा पूण हेज फुडें हांव कोत्तोलो तियात्र हम्म. चिंतलां हय करपाक हय आनी मागीर म्हण तूं बऱ्या बऱ्या भुरग्यांक घेतलो हांव हम्म. आनी बऱ्या एक्टरांक घेवन हय करपाक चिंतलां. हा हा आनीक हेच भाशेन हम्म मुगे एक सांगपाचें म्हणल्यार हम्म कोणूय हय आमचो गांवचो जावं कोणूय हय जो मोगी आसता हय हय ताणें तियात्रां नाचपाचें हय आपले कला हय आतां हांव म्हणटा ते भाशेन सारकें हांव अजून पासून तयार आसां हय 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 म्हाका खुशी आहा हय ते भाशेन हम्म कोणाकूय ती हय कला आसा हय कोंकणी मायभाशेची हम्म एक उलोवप करपाक हय और स्पीच करपाक हय एक सिंगींग करपाक हय हय ताका उमेद ह्या हय ताणें हय आपली उमेद पोटान दवरची न्हय सारकें भायर काडपाक ती जाय भायर काडून हय समाजाक हय दाखोवपा जाय हय तेन्ना तुका समाज चोयतलो सारकें अशें म्हाका हय दिसता. जेन्ना कला तुगे भितरूच दवरता तेन्ना तुगे कोण पळोवपाक शकना. ना ती तूं भायर काडटा तेन्ना पयलीं सद्या कितें जाता जाणा आमी खूब कडेन पळयता कोणीय समज आपली कला जेन्ना दाखोवपा वयता तेन्ना थोडेशे लोक फकाणां मारता म्हणून थोडे लोक फाटीं रावता. कळ्ळें तुका न्हू म्हणजे एक आपणें एक शो केलो धर तूं आनी थंय समज कोणी फकाण केलें जग मार तें म्हणटा आनी सोडून घालता पूण तशें करचें न्हू तुमी कशें पळयता ह्या ना विशया कडेन. हो विशय मरे हय अशें आसना हय हांव स्पोर्ट्सा धांवलो हम्म हांव स्पोर्ट्सा पार्टिसिपेट घेवन धांवता हय जाल्यार एक पाटी हांव फेल जातलों हय हय तरी सेकेंड टायम फेल जातलो हय लूज जातलो सारकें पूण धांवपाची प्रॅक्टीस हय सोडनाका सोडप न्हू तूं होप सोडनाका सारकें तेन्ना तूं फ्युचराक मुखार पावतलो. सारकें सारकें लोक कितेंय उलोवं पूण लोक तुवें कितें सोडप ना आपलें जेन्ना हम्म जेजून पासून मोडला हम्म दारार मार हय दारार मार हम्म तुका केन्नाय तरी मेवतलोच आदार कळ्ळें अशें म्हणलो आहा. हय तुजे कातरां विशयी जाणून घेतलें तियात्राचें जाणून घेतलें सगलें तुजे कडल्यान आमी जें कळपाक जाय आहलें ही मेसेज लोकां मेरेन ही पावली पूण आमकां आतां मेन जाय तुगेलें कांतार म्हणोन दाखय इतली कातरां तुवें म्हणल्या पळय खंयचेय तरी म्हण कारण म्हाका सुद्दां एक उमेद आहा की तुजे कडल्यान कांतार म्हणोन घेवचें. ओके बरें आहा तर हांव कांतार म्हणटा हय फर्स्ट हांवें तें हय कांतार युट्यूबार घातलेलें हा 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 तेंच कांतार म्हणटा हय आनी हय ती एक भुरग्यांक बरी मेसेज हा हा सारकी हय ओके स्टार्ट कर तूं
भुरगीं ल्हान आसतना गिन्यानार उजवाडेना माय पाय कितें सांगोत तांची ती उणी एकूय आयकोना आपलेच मोनान आसता कितें कोत्ता तें सोसोना माय पाय पासेंच काडटा करून आपली व्हडली प्रार्थना असलो एक भुरगो बापायचे हुशार तसोच मोतालो बापूय ताचो दोतोनीक वच म्हणून पुताक सांगतालो वेल्यान तो बापायक विचारता सांग तूं म्हाका देव केदो व्हडलो बापूय जबाब दिता देव जावून आसा संवसारा येदो व्हडलो. बेस्ट म्हणले ते हा. खरंच मनाक सुद्धा बरें दिसलें, शांती अशी दिसली. थँक्यू कारण थँक्यू. म्हाका ओदोच्यान जातालें की तुजे कडल्यान एक कातार म्हणून घेवया म्हणून कळ्ळें. सो आयज तुका खरंच देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी तुमचो थोडोसो टायम आमचे खातीर तशेंच आमचे व्ह्युअर्सां खातीर दिल्ले उपरांत आमी अशेच विशय जे आसा म्हणजे जे जे कलाकार आसा, म्हाका खूब उमेद आहा की सगळे कलाकारांक आमी ह्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावोवपाचे म्हणून आमी हे एक सुरवात केल्ली आसा. सो पयल्यान पयलीं तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी तुमचो टायम दिलो म्हणून. सो अशेच विशय जे आसा आमी जे बरे बरे कलाकार आसा हेंचे आमी मुखार हाडीत रावतले. सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो हांव नंदेश सावंत देसाय. थँक्यू. थँक्यू. ओके.